काय मातशें जावपाक जाय हा. थँक्यू प्रतिष्ठा योगा डे 2026 पाठीकोण स्ट्रेट, मान स्ट्रेट, डोळे बंद आणि तोंडार हास्य स्मित. पयली सुवातेर श्री मारुती रायाक वंदन करून तशेंच रोहन सराक आनी हांगा सगळ्या जमिल्ले आसतात सगळ्या पवित्र आत्म्याक हांव साश्टांग नमस्कार करता. आनी योगाचे सामकें पिशें लागून तुमी आरोग्य आनीकय बरें करतले अशें हांव मानून आयच्या कार्यावळीक सुरवात करता. स्ट्रेट बसात, सोडात, परत एकदा श्वास भितर, हळूहळू सोडात. आपल्या आवय बापायक दोळ्यान काडात, घरान मणी जाणटी आसात तांकां दोळ्यान काडात आनी सगळ्यांक मनांतल्या मनांत नतमस्तक जाय. तो पयलीं जातलें ऊ म्हणटा तेन्ना गळ्या कडेन विशुद्धी चक्र आनी वयर मन म्हणटा तेन्ना सहस्त्रार चक्र. तो 3 फाटी आमी ओंकाराचो नाद करुया. श्वास भितर, आयज 21 जून इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून आमी सेलिब्रेट करता. आयज आमचे मदीं आसा इन्स्ट्रक्टर सुनील देसाय जे पतंजली फाउंडेशनाच्या तर्फे आयज आमचे मदीं हांगा हाजीर आसा. आमी सगळ्यांनी एकदां तेंचें स्वागत करया. आमी एक्चुअली योगा डे आनी योगा हो म्हाका दिसता एवरी डे करपाक जाय. आमचे जी लायफस्टायल जी आमची आसा ती पळयत जाल्यार आयज दुयेंसाय खूब जाता आनी योगा हो एकमेव क्युअर आसा. कारण आयज म्हणजे देश न्हू पूण इंटरनॅशनली सुद्दां म्हाका दिसता जवळ जवळ ऑलमोस्ट सगळे कंट्री योगा ही एक्सेप्ट केले आनी योगा करपाचो तेंचोय एक हें आसा, ध्येय आसा. आनी इंटरनॅशनल योगा डे इटसेल्फ इज अ एग्जाम्पल की देशभर आनी तशेंच प्रत्येक आख्ख्या वर्ल्डाक योगा डे हो सेलिब्रेट जाता. पूण आयज म्हाका दिसता वाडते संवसारान जे आमचे आमी जे म्हणटा आमचे लायफस्टायल जी आमी म्हणटा जेन्ना आमी खुबश्या हॉटेलान खावप जाता, भायर एक लायफस्टायल डिजॉर्डर म्हणटा आनी तितूंतल्यान आमकां खुबशीं दुयेंसांय जाता. पूण लोक आपल्या आरोग्या कडेन लक्ष केंद्रीत करना कारण धांवपळीची ह्या संवसारा भितर खंय तरी आमची स्वास्थ आमचे हेल्थ आमी निग्लेक्ट करता. आनी योगा करत जाल्यार म्हाका दिसता हो खूब फायदो आमच्या शरिराक जाता आनी आमच्या जे डेली लायफ आसा ताका खंय तरी एक डिसिप्लीन येता. आनी ह्या डिसिप्लिनाक लागून म्हाका दिसता आयज आमचे देशाचे मानादीक प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन सगळ्यांक आव्हान केलां की योगा हो आमच्या लायफस्टायलीन आमच्या डेली लायफान आमी इन्क्लूड करचो. पूण परत जशें आमी म्हणटा आमी सदांच एक करपाक पावना. पूण आयज रोहन देसाय इनिशिएटीव हेंच्या अंतर्गत आमचो प्रयत्न आसा की लोकांक योगा कडेन चालना दिवपाक आनी शक्य आसलो जाल्यार आनी लोकांचो सहभाग जर आसलो जाल्यार आमी मुखार योगा क्लासीसूय बीन स्टार्ट करपाचो आमचो ध्येय आसा. पूण लोकांचो सहभागय तितलो जाय. चड कांय उलयना, आमी स जाल्ली आसा. आमी कार्यक्रमाक स्टार्ट करया दीप प्रज्वलन करून. हांव मागता आमचे वरिश्ठ कोण आसा ते तुमी मातशेर येवचे. दया